Parab is giving Urba motivation to our revolutionaries. He is doing well. We are working towards strengthening our party. MLA Viresh Bokar. आम्ही सगळे लिडर आम्ही जे जे मांडलेले आणि आता बसून आम्ही त्यात मांडटा हांव परत परत रिपीट करता आता बसून आम्ही त्यात मांडटा आणि फुडें वचून त्यात मांडटले कित्याक जो आयडियोलॉजी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाची आसा ती आयडियोलॉजी ठामपणे आमी घेवन फुडें वयता आता बसून आमचो जो ठामपणे जो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाची जी आयडियोलॉजी आसा तीच मांडटा आमी आनी कांय चेंज करूं ना आयडियोलॉजी एवरीथिंग इज वेल एंड द सेम आय एम टॉकिंग अबाउट लिडर्स तुमचे लिडर्स हे आतां पयला दिसताले पळयता बिकॉज यू ऑल ओवर अ मुवमेंट फाल्यां कोणेंय कितेंय केलें जाल्यार तुमी थिंगा वयताले हिंगा वयताले तें आमी पळय आतां आमी परत एकदां सांगता आमी जेन्ना वयताले तेन्ना आमी केसी खुबश्यो घेतलेल्यो आसा खूब घेतलेल्यो आसा केसी आयज म्हाजेर पासून केस आसा हांव म्हाका पासून हें करचें पडटा बट हांव एक सांगता तुमकां कित्याक आयज खंय ना खंय आमचे जे हें आसा लिडर्स आसा जावं आमचे आमी लिडर्सूय म्हणून तांकां आमी रेव्होल्युशनरीज म्हणटा जे आयज काम धंदो सोडून आयज भायर सरताले आयज खंय ना खंय तांकां आपणाचे काम धंद्यात परत लागलेले आसा काम खंय ना खंय तेजी फॅमिली विचारता सो हेका लागून आमी मातशे स्लो जाले आसतले पण अशें न्हू की रेव्होल्युशनरी गोवन्स काबार जाल्या सोंपल्या अशें कांय ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स ठामपणे आसा आनी रेव्होल्युशनरी ठामपणे फुडें वयतली आमचे जे रेव्होल्युशनरीज आसा तांकां लेट देम गेट मातशें तांकां फायनान्शियली सपोर्ट मेळोनी फायनान्शियली ते फुडें वचोनी कित्याक आयज खंय ना खंय आमी तांकां फोर्स करपाक शकना कित्याक कितें जाता प्रॉब्लेम की तुमकां खबर आसा बाकीच्यो पॉलिटिकल पार्टी भशेन आमचे कडेन त्या लेवलाचो पयस ना जावं तांकां आमी हेल्प करपाक शकना सो ताका लागून आमी तांकां सांगलां की तुमी सद्याक आपणाच्या कामाचेर धंद्याचेर लक्ष दिया आनी जेन्ना जेन्ना आमकां गरज पडटा तेन्ना तुमकां आपयतले कित्याक आमी पयलींच्या भशेन एवरी टायम आपयतले आपणाच्या बोल्सांचे पयशे करताले कितलेशे जाण आमचे जे रेव्होल्युशनरीज आसा रिणांनी आसा आमकां पासून दूख दिसता की रीण ते आयज फारीक करता खुबशे जाण आसा आनी आमकां ताका लागून खंय ना खंय तांकां फोर्सफुल्ली खंय हाडपाक कोण विलिंगली कोण येता तांकां आमी काय करूं शकना फोर्सफुल्ली आमी आपोवपाक शकना आनी जेन्ना आमकां गरज पडटा तेन्ना आमी तांकां आपयतले गिरीश वेर इज मनोज परब आपणाचे मिन्स फूल आमचे ऑर्गनायजेशन म्हणजे फुडें कशें व्हरपाक जाय आनी कशें काम करपाक जाय तेजेर आतां सद्याक आमचें काम चालू आसा आमी ग्रासरूट लेवलाचेर जे आमची रेव्होल्युशनरी गोवन्स एक पक्ष जो एकूच पक्ष गोंयचो हांव म्हणूंक शकता जो ग्रासरूटांतल्यान भायर सरलेलो आसा जो तरणाटे म्हणजे युवा जे भुरगे आसा तेंच्या वांगडा आमी खंय ना फुडें सरत तो फुडें सरलेलो आसा सो आमचे जे कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज कोण कोण आमचे मेंबर्स आसा तांकां मेळप हें चालू आसा कशी बिल्ड करपाची फुडें कशें व्हरपाचें आमी खंय ना खंय वयर सकयल हें जायत रावता पण कशें फुडें व्हरपाचें आनी कंटिन्युअसली फ्लो कसो दवरपाचो हेजे बाबतींत आमचें काम आसा आनी ह्या कामाक खंय ना खंय आमकां टायमूय लागतलो कित्याक आमी झूक करून भायर सरले आनी परत आनी कितें खंय ना खंय वयर सकयल जालें जाल्यार ताका तें जावपाक जाय आनी ताका लागून आमचें जें काम कंटिन्युअसली मनोज परब त्या कामाचेर चालू आसा ताका लागून दिसती पडना हय ताका लागून दिश्टी पडना म्हणूंक शकता तुमी कित्याक पळय कशें आसा ग्रावंडार दिसप आनी एक हेजेर दिसप इट इज डिफरंट बट लोकांक मेळप आनी आमचें मेन म्हटल्यार आमचे जे रेव्होल्युशनरीज जे काम करता ऑन ग्रावंड काम करता तांकां उर्बा दिवप ही खूब गरजेची आसा आनी ती उर्बा दिवपाचें काम सद्याक मनोज करता सो तो भितरल्या भितर उर्बा दीत आसा हय सगळ्यांक कित्याक मेन कशें आसा उर्बा जेन्ना दितले तेन्नाच खंय ना खंय लिडर आमचे फुडें सरतले आनी ते खंय ना खंय काम करतले ही इज एक्टीव या ही इज एक्टीव थँक्यू